गोंयच्या बा भयणाक म्हजी मॅसेज तुमकां. आयज हो व्हिडिओ काडपाचें रिजन म्हटल्यार जाय जाण आरजी क्वेशन कोत्तात सगलीं पाटयां लागीं आरजी कित्याक युनायट जायना. तेच भाशेन इंडिया वॉलंट्साक तुमी कित्याक सपोर्ट करना. फर्स्ट म्हणलोलें खंयचेय पार्टये कडेन गोंय राखपाचें विजन ना. आयज सगल्या पार्टयांनी गोंय लुटून काबार केलां. एकाच लागून आरजी हे पार्टयां लागीं युनायट जायना. तेच भाशेन इंडिया वॉलंट्साक आरजीन 3 कंडिशन घायलीं. फर्स्ट, पोगो बील आमकां गोंयकारांक डिफायन करपाक. आयज कोणू गोंय येता, कोणू गोंयकार म्हणटा आनी आमी आयज टोटली गोंयकार काबार जाले. पूण ते कडेन गोंयकारांक डिफायन करपाचो आन्सर ना. सेकंड, म्हादय इश्यू. म्हादय आमगेली तान आनी भूक मारता आनी ही म्हादय सारकी कंप्लिटली गेली जाल्यार आमी गोंयकार काबार. थर्ड, कोमदादी लँड ही आमगेली पुर्वजांनी आमचे पासत आमगे फुडली जनरेशना पासत आमगे पिळगे पासत राखून आनी सांबाळून दवरलेली. आनी ही आयज कोमेदादी जाग्यांचेर व्हडलीं व्हडलीं बिल्डिंगां, व्हडलीं व्हडलीं कन्स्ट्रक्शनां इल्लिगल हेंचेर तेंगेलो डॅमोलिश करपाक एकूय आन्सर ना. एकाच लागून आरजी हे पार्टये लागीं युनायट जायना गोंयचे बा भयणां. हेका लागून, ह्या रिजनाक लागून आयज ते कडेन एक्सेप्ट करपाक जायना 3 कंडिशनां जाल्यार ते आमगेलें गोंय कितकून राखतले. आरजी सगलें चिंतून कोत्ता, चिंतून स्टेप मारता. चिंताय गोंयचे बा भयणां, प्लीज मिसगायड जायनाकाय. आयज युनायट जावपाचें इजी न्हू. आयकात, ह्याच इस्टारांत जेजून कुर्साचेर मरोन आमकां स्वत दाखयलां आनी स्वता पासत जेजू ह्या कुर्साचेर मेला. आनी ह्या कुर्साचेर मोत तेन्ना जेजूक 3 तांडे येयल्यो. 40 दीस उपाश आसलो. डेवल सोयतान तेका नाडूंक भोंवतालो आनी डेवलान जेजूक म्हणलें, तूं म्हाका सोरपडीत आनी नमस्कार करशीत जाल्यार हांव तुका ह्या संवसाराचो दोनी करता. ही सगली ग्रेस्काय तुगे जातली. पूण जेजू स्ट्रॉंग रावलो. कित्याक देवागेलें काम कंप्लीट करपा आहलें. स्ट्रॉंग रावलो कित्याक देवला लेगीत युनायट जालो जाल्यार सगळें तेगे करपाक पडटालें. आनी आयज आमकां उजवाड म्हणलो कोडपाक नासलो, स्वत म्हणलोलें कितें तें कोडपाक नासलें. पूण आयज आमी स्वताक सपोर्ट करनाय. प्लीज अंडरस्टँड जाय गोंयचे बा भयणां. सो सेम थिंग आयज आमगेली गोंयची पार्टी आरजी ही पार्टये लागीं युनायट जायना. इंडिया वॉलंट्साक युनायट जायना. कित्याक आयज सगलें तेंगे आयकोंक पडटलें. आमकां जाय ते भाशेन गोंयकारांक जाय ते भाशेन करूंक मेळपाना. सोजमोन घेयात. आरजी आमची पासत चिंता. सो सेम थिंग हो एग्जाम्पल जेजून आमकां घेवपाक सांगला. आनीक बायबल एकाच लागून दिला संवसाराचेर एग्जाम्पलां घेवपाक. जाय जाण आयज मिसगायड कोत्ताय. आरजी वयर मिसगायड कोत्ताय लोकांक. थोडे व्हिडिओ काडून, थोडे कांत्र काडून आनी जाय ते लायकूय घेताय. पूण आरजी आमगेली गोंयची पार्टी देवागे लायक घेता. आनी हेसल्यांक मिसगायड कोत्ता तांकां जेजून बरयन दवरलो आहा. आयकात गोंयचे बा भयणां. मॅथ्यू चॅप्टर 18, 5 to 7 ह्या टॉपिकान जेजू म्हणटा, जो मनीस दुसऱ्याक वायट देख दिता तेजे गोमटेक एक दांत्याचें पेड बांदून दर्या तोडाक डीप वॉटरान उडयल्यार ओदीक बरो म्हणटा. कित्याक असल्या मनशाक लागून आयज संवसार काबार जाता. बरयलो आहा थिंगा सोजमूण काडाय गोंयचे बा भयणां. असल्या मनशाक लागून संवसार काबार जाता. एक दांत्याचें पेड म्हणलो कितें, पयलीं टायमार गाडी बी आसनासल्यो. डॉंकीचेर, गाडवाचेर घालून ते वताले हेवी वस्तू हेजेर घालून वताले डॉंकीचेर. आनी हेकाच लागून ते म्हणटा असल्या मनशाक ते हेवी दांत्याचे पेड एक फातर बांदून उदकांत उडोवपाक जाय म्हणटा. जेजूक देखून राग येता. चिंताय गोंयचे बा भयणां. आमी स्वताक सपोर्ट करपाक जाय. तेच भाशेन एक हांवें ऑडियो मॅसेज वायरल जाताली. ते मॅसेजीन तो एक आमगेलो भाव रॉबर्ट पेरेराक म्हणटा, लोकसभाच्या कॅन्डिडेटाक. तो म्हणटा तुकोडे इलेक्शना बसोवपाक केसो कॅपेसिटी आहा. मागीर तो म्हणटा माणिपूर जालें तें तुम गोंया करपाक आहाय. मागीर तेणें म्हणलें तुवें गोंयचे पासत कितें काम केलां. मागीर लास्टाक म्हणलें तेणें तुम सावथाचे वोट स्प्लीट करपाक येयले काय म्हूण क्रिस्तांवां गेलीं. आतां क्रिस्तांवांगे म्हणून ताका एक रिप्लाय दिता, बाबा तूं एक क्रिस्तांव म्हणलो मरे, तूं विकून हायलो क्रिस्तांव. गेले ते इलेक्शनाक विकून हायलो आनी आतां तूं म्हणटा क्रिस्तांवांगे वोट स्प्लीट करपाक येयला. क्रिस्त म्हणलो मरे, सोजमोन घे बाबा. आयज क्रिस्त स्वता पासत मेला आनी क्रिस्तांव म्हणटा तें
क्रिस्ताक तुमी सारकोच विकून हायलो जिथे सोपूत दिवन गेले तुमी 2017 10 जाण गेले 2020 8 जाण गेले 22 8 जाण गेले आनी सोपूतूय दिवन गेले हे पळय हें तें आनी मादर लक्ष्मीकूय तुमी सोपूत दिलो हांव मागतां सगळीं आमची धर्मा लागीं देवाक सोपूत दिवपाक जायना आनी सोपूत घेयलोय जाल्यार तो मोडूंक जायना हें बरोवन दवरलो हांव बायबलान आज सोपूत कोण मोडलो तुमगेले पाटयेन मोडलो आनी आयज हांव मागतां लोकां लागीं सोपूत दिलो पाटयेक वोट मारप म्हणजे देव नोट करून आहा आयज दर एक मनशाक नोट करून आहा हें जोडटे दिसाक आमकां सगळें क्वेश्चन करतलो कित्याक देवा अपमान करून असो परत रिटर्न परत तें वोट मारप म्हणल्यार कितें फकाण देवाची आनी आयज न्यू टेस्टमेंटा म्हळ्यार रिस्पेक्ट ना जेजू म्हळ्यार रिस्पेक्ट ना कोण खंयच्या रिलिजनाक आयज रिस्पेक्ट ना जालो आहा अंडरस्टँड जाय गोंयचे बाबा प्लीज स्वताक सपोर्ट करया आनी मागीर तो म्हणटा कितें वोट शेअर कितू आहा तुकडे बाबा वोट शेअर म्हणलो मरे बाबा 10% आहा म्हण तूं 10% हो कित्याक लागून हो तूं आमचे असले मिसगायड तुमचे असले मिसगायड तांकां लागून जालो आहा आनी होच लोक 10% जेजू टायमारूय आसलो जेजू कडेन 10% उरलेलो आतां आयक जेजू उतर पुरगट तेन्ना ओपुरच्यांनी लोक जेजू फाटल्यान वयतालो जेजूगे शिकोवण आयकून अजाप जातालो सारको आनी क्रावड जावन वयतालो तेन्ना हे धर्मशास्त्री फारीचेव मिसगायड करताले लोकांक कित्याक जेजू फाटल्यान वयतालो लोक आनी मागीर चोय म्हणटाय ते आयकय आमचें आतां कितें जातलें सगळे धर्मशास्त्री फारीचेव आनी वडील हे एक थाराव घेताय जेजूक आतां मारपाचें हिंसानी स्टार्ट जाता कित्याक ही जेलसी वाडटा हिंगा आमचें कितें जातलें म्हणटा तेच भाशेन सेम थींग आयज आरजी आमगे गोंयचे पाटीन आमकां आमचो वाडो गांव राखूंक शिकयले ग्रामसभेक वचोंक शिकयले आनीक आयज आरजी फाटल्यान वेव येता ती चोयन ह्यो सगळीं पार्ट्यो आतां भितरल्यान एक जाल्यो आपले हात काबार करता म्हणून हे पळय हें तें आयज आमी आरजी कितें सांगता तें आयकोया प्लीज अंडरस्टँड जाय तेच भाशेन तेणें म्हणलें की तें मागीर रॉबर्टान कॅसली काम केलां रॉबर्टान काम केलें तें मरे बाबा आनी आरजीन काम केलें तें हे पाटेन खंयचे पाडेन करून आयज पासून 60 वर्सां तुम केलें तें डेव्हलपमेंट लुटून चोरून केलां काबार करून केलां गोंय आनी आरजी हिल काटिंग जाता ती उब रावता लँड फिलिंग जाता ती उब रावता आयज रॉबर्ट उब रावता हें काम केलां देवाची श्रिश्टी राखपाक काम केलां आमगे गोंयकारां पासून राखपाक हें केलां हें तें आनी तूं म्हणटा माणिपूरांनी जावपाक गरज ना बाबा माणिपूर हें पळय जाता पळय कितले जाता मर्डर जाताय मिसींग जाताय रेप जाताय चिंत गोंय काबार जाता माणिपूर जावच्या आदीं काबार जातलें चिंत एश कोण बोटिंगा लावन कितेंय कोण नाका सपोर्ट करया स्वताक सपोर्ट करया आनी स्वताक सपोर्ट कर जेजून आमकां सांगलां प्लीज अंडरस्टँड जा मागीर तूं जुदास म्हणटा हें पळय हें तें सगळें तुम जुदासा भाशेन सगळें देवाक देखून विकून गेले हांव मागतां प्लीज अंडरस्टँड जाया हें मिसगायड करता म्हूण आम जावचें ना तेच भाशेन आयज आमकां एक बरें ऑप्शन आहा गोंयचे बाबा भयणां आयज आमकां आरजी स्वत कितें दाखयता आनीक आरजी एक रुपान एक आमकां देव भेट कोत्ता हें इजिली बायबलां मेवता स्वता पासत वावुरता तो तेज रुपान देव भेट कोत्ता प्लीज अंडरस्टँड जाय गोंयचे बाबा भयणां आयज आमगे भुरग्यांगे फ्युचर काबार जाता आयज देवान आमकां सिंबॉल देखून एक आमगे रोगतांतून दिला गोंयकारांगे दिला सगळे हांव माय पायक उलो मारतां हे आमगे भुरग्यांगे रोगतांतलो हो फुटबॉल हो आमकां फुटबॉलाचेर आमी हेचे 7 तारखेर आमी वोट मारून ह्या फुटबॉलाक आमी दिल्ली पार्लमेंटान धाडया आनी मागता सगळ्या फुटबॉल मोगयां लागीं प्लीज अंडरस्टँड जाय हो आमगेलो रोगतांतलो फुटबॉल देवान हो आमकां लास्टाक फुटबॉल देखून आमकां आमगे गोंयकारां पासून दिला चोय चिंतून दिला प्लीज अंडरस्टँड जाया आनीक मेचे 7 तारखेर सगळीं आमी गोंयकारां नेटान भास व्हरया कित्याक गोंय काबार जाता प्लीज गोंय काबार जाता आमगे व्हिडिओ पळयतले सगळे मुगे गोंयचे बाब भयणांक देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं